फर्स्ट इज म्हळ्यार एक म्हळ्यार सरकार भरमसाट दिता. स्पिकराच्या फॉयरान एक आशिल्लो मनशान म्हाका सांगला की मुखेलमंत्र्याच्या ऑफिसांतल्यान ताका फोन येता की म्हाका बंद कर. सगळ्यांनी आयकलां की 2 वरां ओपोजिशनाक दिसाक दिल्लीं. आमचे 3 जाणां भितर 2 वरां जावंक जाय. 2 वरां जावंक ताणें दिल्लीं आनी बेगीन म्हणजे 10 पानां तरी उरलीं. टुरिजम जो आमची लायफ लायन, त्याच्या खातीर हांव बरी सजेशनां सरकाराक दिवंक शकता की टुरिजमाचेर उलोवंक जाय. खूब इश्यूज, रोड्स म्हळ्यार पीडब्ल्यूडीचेर उलोवंक जाय, टावन प्लॅनिंगाचेर उलोवंक जाय. सरकाराक आमकां उलोवंक नाका दिवप हें सरकाराचो फोकस आहा आनी आपलीं भाशणां दीत रावप आनी दुसरे सायडीन कोणें उलोवप ना. हें सरकार लोकशायेन कितलो मानता तें हाजेर कळटा. ते बेल मारता पळय ताजेर कळपाचें की आमकां कितली लोकशाही आमच्या मनान आहा. कित्याक म्हणून मुद्दम दामून दवरूंक शकता ऑपोजिशन आवाज. हांव जें उलयतां तें हांव फॅक्ट्स बेस्ड ऑन फॅक्ट्स उलयतां. हांवें तांचे लोकसभेन दिल्लें उत्तर दिल्लें तांकां सायट केल्लें की गोंयांक इतले फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आयलो. दादरा नगर हवेलींत दिवाक पसून चड आयले, हिमाचलाक चड आयले. जे म्हळ्यार जे हिली एरियाज आहा जंय टेरेन सारको ना, कनेक्टिविटी थंय ना, थंय पसून चड आयले म्हणून. आनी तुमी 20वे रँकार आहा हें उत्तर कोणें दिलां? हें तांचे वयले इंजिनियरान दिलां लोकसभेन. अशें ते एक्सपोज जातात आनी तांकां उत्तर ना म्हणून ते बेल मारतात. इतलेंच करतात. तुमी पळयलां आसतलें की जे इश्यूज आज आमकां काय लॉट लागूना, म्हाका लॉट 3 दीस लागूना, पूण लागनासतना पसून जे आमी आमच्या पोजिशनाक न्याय दिवंक जाय. एक आमदार ओपोजिशनांतलो म्हणून जें कितें करूंक जाय तें हांव करपाक ट्राय करता. तर तुम्ही लास्ट टायम एक स्टेटमेंट केल्लो की जर हांगासर आमकां टायम मेळना जाल्यार आझाद मैदानार तें करपाक पडटलें. लास्ट टायम पळय एक म्हाका दिसता बीट आयला आनी पब्लिकाक कितें दिसता तें लोकां कडच्यान हें आयकूंक जाय. हांवें तांकां सांगलां की जे तुमी इल्युजन ऑफ ट्रूथ थियरी म्हणून जी करतात म्हळ्यार फट मारीत रावप, एक दीस लोकांक तें खरें दिसतलें. तशें गोंयकार ना, पिशे न्ही. गोंयकारांक खबर आहा की ते तुमी फट मारतात, तो फक्त लोक भितात कित्याक तुमी रिवेंज घेतात. आमी भिनात कित्याक आमी ओपोजिशनाक आनी आमचें काम हें करतात. लोक जेन्ना आमकां एक इंडिकेशन दितले वो सांगतले की बाबा चल पिपल्स पार्लमेंट करुया, पिपल्स असेंब्ली करुया म्हणून, त्या दिसा पिपल्स असेंब्ली पळोवंक मेळटली. आनीक तुमच्यानी इश्यू काडलो डिसेबिलिटीचे पेन्शन आहा तें वाडोवपाक जाय. डिसेबिलिटीचें पेन्शन 11 वर्सां जालीं वाडोवंक जाय. पिंक फेस्टिवल केलें, पर्पल फेस्टिवल केलें, सगळें बरें केलें. बट डिसेबिलिटीचे जे खरे लोक हें आसात, बेनिफिशरीज आहा, तांकां 11 वर्सां तांचें हें वाडोवंक ना. म्हारगाय खंय पावल्या, कॉस्ट ऑफ लिवींग खंय पावल्या, एसेन्शियल कमोडिटीचो कॉस्ट खंय पावला, तें सगळें पळोवन तांचें वाडोवंक जाय.